हॅलो फ्रेंड्स, चला आज परतून एकदा आम्ही बॉटल रियूज व्हिडिओ पळयतली पळयात. हेजे बॉटली आसा आनी ते ग्लुकोविटाच्यो बॉटली आसा पळयात. अशें हांवें हे पळय हितून एका हितून तिकल्यो घातलेले आसा, दुसऱ्या हितून हे पळय दोरो घातला, म्हणजे बिस्टनीक एका बॉबिनाक रॅप करून सुई घातल्या भितरूच पळया अशी. आनी परत दुसऱ्या एका हितून हांवें सेफ्टी पिन घातलेले आसा. हे पळयात अशें घातल्यानी की आपल्यो गजाली जागच्या जाग्यार मेळटात आमकां इजिली. ट्रॅव्हलिंगाक बेस्ट हॅक आसा हो. आनी हे पळय ही एक पिन घेतल्या, व्हडली पिन, आनी तितून 4 बटन अशें घातल्या आनी ते पिनअप करून दवरल्या सेफली. परत हे एक मॅजिकल पेन आसा पळयात अशें. आनी हे पळय मॅजीक पळया, भितरसून एक दाबाण भायर सरलेलें आसा पळया. हे सुद्दां आपल्या बॅगान आसचेत वायल ट्रॅव्हलिंग. आनी हे पळया अशें हांवें म्हाजें बॅग रेडी केल्लें आसा. तुमकां व्हिडिओ आवडलो लायक शेअर आनी कमेंट करा. तशें चॅनलाक सबस्क्रायबूय करा. थँक्यू.